देवाची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागांत थिओफिला जेजून आपले काम सुरू केले. तो जावन ताका सर्गार उबारविलो तो दीस पर्यंत. ताणें केल्या आनी पवित्र आत्म्या मारिफत आपले विंचून काडिल्ल्या देवदूतांक ताणें शिकयल्या सांगपी विशयांत हांवें बरयला. आपले मरणा उपरांतले काळात आपूण परत्यान जीवन जाला म्हूण सबार रुस्वतांनी ताणें तांकां दाखोवन दिलें. 30 पर्यंत तो तांकां दिश्टीक पडलो आनी देवाच्या राजा विशयान तांचे लागीं उलयलो. एक फावटी ते सांगाता मेलिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले बयसन वसनाये बागार बापान बसयल्ल्या देण्याची वाट पळोवन रावाजे म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली. आनी ताणें म्हणले, त्या बसवल्या विशयांत म्हज्याच तोंडांतले अशें तुमी आयकलां. जुआवंक उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतलें. अशें देवदूत सांगता मेलिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले, सौम्या, त्याच काळार तूं इस्रायलाचें राज पुनर्स्थापीत करतलोय? पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हणले, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केले वेळगाडी समजून घेवचें काम तुमचें न्ही, पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बोल मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या कोंतान पोन पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ताणें इतलें सांगून जाताच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर उबारलो आनी तांच्या दोरा मुखावेलो ताका एक उपान लिपयलो. अशें सडत वेताना आनी ती म्हणपाकच दिश्ट लावन आसतना दोळे उस्तून न्हेसलेले 2 जण एकाच सणी तांचे साशीक उबे जाले. ते म्हणाले, गलिलियाच्या मनशांनो, तुमी अशें म्हणपाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावतात? हो तुमचे मदो वयर उखून मेला तो जेजू. जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयल्या तसोच परत्यान येतलो. देवाचे उतरे. पावलून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. सम्या खातीर बंदिवान जावन आसलो हांव तुमचे लागीं हे बरी प्रार्थितां. तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्यांक फावो जाली जावन सदांच लांबीक बळी आनी ससनीक जावन चला. एकामेकाचे चड उणे तुमी मोगान सुदासून व्हरा. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटयल्यात. एकामेकांत सदां जीवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांक आटापल्या एकच बरो असो तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सकट कूड जातल्यात. तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी, एकच बाबाक, एकच पवित्र स्थान, एकच देव. तो एकलो समेस्तांचो बाप, सगळ्याक रास तो व्हरतो. तो सर्गा मुखांतर वावुरता आनी समेस्ता तें जियेता. देवाचे उतर हे. त्या वेळी जेजू आपल्या आशिसांक म्हणालो, संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सर रस्नाक सुवार्ता प्रकट करा. जर कोण सतमानीत ना ताचेर ख्यास्तेचें फर्मान पडटलें. सतमानतल्यांक असल्या आसरांची पदवी मेळटली. म्हजें नांवें ते देवसां सोडयतले, नव्या भासांनी उलयतले, सरप हातांत धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेय वीक ते पियेती जाल्यार तांकां तें बादाक जावचें ना. आनी पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां ते बरें करतले. अशें तांचे लागीं उलोवन जाल्ल्या उपरांत सम्या जेजूक सरकार उबारून घेतलो. थंय देवाचे उजवे कुशीक ताणें बसका घेतली. पूण ते 11 जण भायर वचून सगळ्यांना प्रसाद करूंक लागले. आनी सोमी तांचे सांगता वावरलो आनी तांच्या प्रसंगाच्या उतरां बराबर घडलेल्या खुनांनी ताणें तांची शिकवण तिर केली.
देवाचे उतर हे क्रिस्तई मगाळो भाव भयणीनो आनी भुरग्यांनो आज आमी जेजूच्या सरकाराची परब आचरण करता बापान आपणाक दिल्ले मिसांव संपोवन ताका धाडलेल्या बापाचो जेजू पाठी वेता सांत पावलो आमकां सांगता देवाचो संगसो जेजू आपले मिसांव पूर्ण करचे खातीर मनीस जालो देखून देवान ताका आदी वंश उबारला पण सुदैवाने ताचे मिसांव संपूर्ण करूंक जेजू सोडना ताका आड पाय घेवन लागड काडलो पण जेजू आपले मिसांव मुद्दा सुदोरूंक तो आपल्या आशिसांक ताका दिता आमी ल्हान आसतना मस्त खेळ खेळ्ळ्यात कबड्डी क्रिकेट धांवडी रेस तशें एक रेस आसा रिले रेस विशय बायका लागता ल्हानशी दत्तकाठी बॅटन एका पास करचें धांवचें 100 मीटर एकलो रावता तशें 4 गलगडे आसतात एकल्या पास करतना एकल्याक उत्तेजन दिता ओ स्टॉप डाउन डाउन गो पास उत्तेजन दिता त्यांनी ती बॉडी पास करतात एकाच्या हातान एकल्या कोण वेगळी भोंवता तो विना तशें जो आसा देवान जेजूक एक निर्दिष्ट मिसांव दिल्लें एक निर्दिष्ट मिसांव दिल्लें देवाचें राज ह्या संवसारांत स्थापीत करचें जावन आसलें जेजूचें मिसांव देवाचें राज ह्या संवसारांत स्थापीत करचें जावन आसलें जेजूचें मिसांव आनी गलातियांक बरयल्या पत्रांत पावल म्हणटा तो नेमलेलो काळ भरती जातास देवान आपल्या पुताक धाडलो एका स्त्रियेंतल्यान तो जल्मलो आनी नियम शास्त्राकाल असल्यान सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धर्म करचे खातीर नियम शास्त्राकाल तो जल्मलो अशें देवान जेजूक एक मिसांव दिल्लें आनी ताका उत्तेजन दिवचे खातीर देवानच म्हणलो तो जेजू घेताना